हॅलो गायस, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशा आहात तुम्ही सगळी? आय होप सगळी बरीच असतली. तर आज खूप दिसांनी हांव माझो ब्लॉग शूट करता, कारण ह्या दिसांनी कंटिन्युअस म्हाका ड्युटी आशिल्ली आनी ब्लॉग करपाक मेळनाशिल्लो टायम. तर वेलकम बॅक. आयज माझो ब्लॉग हांव परत कोंकणीन करता, कारण म्हाका परत कमेंट आयिल्लो आसा, नेक्स्ट व्हिडिओ इन कोंकणी प्लीज. सो आयची व्हिडिओ माझी कोंकणीन आसतली. तर आज हांव मामागेर आयिल्लें आसा, कारण हांगाच कालो आसा आनी आयज म्हाका ड्युटी ऑफ आसा, सो सकाळींच हांव मामागेर आयिल्लें. आनी आतां आमी रेडी जातात काल्याक वचपाक. अजून देवळां वचूंक ना. हांगा कल्लनाथाचें देवूळ आसा, थंय वार्षिक कालो आसा 2 दीस, आयज आनी फाल्यां. सो आमी आतां रेडी जातलीं काल्याक वचपाक. हे पळय एकटें आसा, हेजी फाल्यां प्रिलीम एग्जाम खंय आनी ताका सायन्स पेपर आसा. ताजो इतलो मूड ऑफ आसा की ताका आमच्या वांगडा एन्जॉयमेंट करपाक मेळना म्हणून आमी सगळीं मजा करता आनी ते बाबड्या पळय शिकता. तेणे बेकाय बसोवन दवरला. आपल्याक सायन्स लेसन शिकय खंय. फाल्यां पेपर तेका. बाय कितलें शिकोन जाला? 10%. कितले लेसन आसा तुका फाल्यां शिकपाचे? आयज नाटकां येवपाना तर तूं. पळयात तेका. यो कुकू यो. तुमकां आनी भुरगीं दाखयता. बुवी बुवी हे पळय. हे आमचे क्यूटशे बारकेले. पळय एकटो. कुकू से हाय. बच्चा पार्टी. बुवी यांच्या वांगडा इतलो टाइमपास जाता, मज्जा येता बारीक भुरग्यां वांगडा. हे बच्चा पार्टी. ए हेलो क्यूट. किती खाता? किती खाता? लॉलीपॉप. त्यांच्या वांगडा खूप टाइमपास आणि खूप मजा येता. बुवी एक भैया ते बावलान ते खेळयता. दाखय गो बावल दाखय तुगेली. आनी हेका पळयात, शेअरिंग इज केअरिंग खंय आमकां फ्रुट्स दिता आनी आपूण बी लागले खावपाक. परत आनी एक काडून दिलो हेका. आनी एक क्यूटसो लिटलसो बाबू. आयू आयू. चल आमी मागीर मेळयात. आतां आमी भायर सरतात बसपाक. तर आतां आमी काल्याक वचपाक रेडी जाल्ली आसात. भायर सरता तीं. आनी हो म्हाजो आयचो कालेचो अटायर. हो ड्रेस म्हाका म्हाज्या मम्मान शिवला, म्हाजी पर्सनल डिझायनर. म्हाजे चुडदार सेट हाडिल्लो आशिल्लो, सो तेका हांवें अर्जंट शिवपाक लायलो म्हाजो हो ड्रेस, कित्याक म्हाका फाल्यां काल्याक घालपाक जाय आशिल्लो. जाले गो तुमी रेडी? हेंच्यांनी आयकूच ना पळय लिपस्टीक आनी पुसता दिवपा ती. कितें जालें गो चड लागली लिपस्टीक? चड जालें खंय ताका लिपस्टीक. ती डार्क लिपस्टीक नाका खंय ताका. तरी आमी आतां रेडी जाली वचपाक. बच्चा पार्टी, गर्ल गँग. हॅलो गर्ल्स. तर आमी रेडी आसात आतां. तर आमी आतां भायर सरिल्ले आसा आनी हें देवूळ लागींच आसा मामाच्या घरा कडल्यान. हांगसर काल्या अशें म्हणटात. तर तुमी पळोवपाक शकतात देवळाची सजावट आनी एंट्रन्साक हो देखावा केल्लो आसा. हें देवूळ कल्लनाथाचें म्हणजेच महादेवाचें देवूळ. हांगा वार्षिक 2 दिसांचो कालो आसता. हे पळय हो एंट्रन्स. तर आतां आमी हांगा देवून फुलां घेतलीं, देवळान एंट्री करून पावती काडली.
आणि पळय काल्याची फेरी भरल्या सगळ्याक. डिफरंट शॉप्स आसा, खेळण्याची तर खूपच आसात. देन वार्षिक खाजे लाडू हे तर जात्रेक आसताच. आणि फुलं घेवन बसले हांगा. देन शॉपांची कितली लिका बी मेळ्ळी म्हणून काय ना, एक जात्रेक ही लिका गेटर्स पॉप चेडवांची फेवरेट काम. सो ही पळय सोदता हांगसर एक लिका, बारीक सामान. हो एक डिफरंट एक्साइटमेंट आसता काल्याक फेरी भोवून डिफरंट कितें उस्तून पळोवपाचें. अशें ताका पळय क्यूब आवडलो. देन ती आयली हे की चेन्साच्या शॉपांचेर. हांगा बी कितें उबारून पळयता पळय तें. हें पेन खंय, हेका कांयच आवडुना खंय. काल्याची फेरी भोंवपाची. घेतले तुगेले? किती घेतले? हा पण तसली बरी ना म्हाका ती, दुसरी जाय म्हाका. पळय मातशें कितें बरेंशें. तशेंच देवळाच्या ह्या मंडपान वार्षिक तेंची नाटकां आसता, तेंचे गांवचेच लोक करतात. ही ऐतिहासीक नाटक आसता. ह्या वर्सा नाटकाचें नांव शिवपुत्र शंभू आशिल्लें. हें ऐतिहासीक नाटक आनी हितून म्हाजो मामा बी आसता, तेजो बी रोल आशिल्लो. सो कॉपीरायटा लागून हांवें चड म्युजीक घेवना नाटकाची. कॉपीरायटाचो मातसो भंय दिसता. हें तेंचें ऐतिहासीक नाटक. सो आमी हें नाटक पळोवपाक बसलीं. फेरी भोंवून जातकीर तुमी पळोवपाक शकतात. तर आतां हें नाटक सोंपिल्लें आसा आनी आमी घरा वचपाक भायर सरला. तर चल या आतां आमी घरा. कितें घेतलें काल्याक? फोन. आनी कांयच नासलें? स्मार्टफोन आसा तुजे कडेन? स्मार्टफोनान मजा ना तितली एक मजा आसा. वाजयतो. 50 रुपीज. आनी तुवें कितें घेतलें गो? बेटॉन. बरो तो उलयता. हॅलो समरवेकर. बरो उलयता मगो तो. आतां खेळात वचपाचें कितें तूं? येस. तर आतां आमी घरा पाविल्ले आसा आनी हांव खूब टायर्ड जालां. पळोवपाक शकता तुमी म्हाका. फूल टायर्ड. फाल्यां म्हाका कामाक बी वचपाक जाय. फाल्यां म्हाका ड्युटी आसा. सो सकाळीं उठून कामाक वचपाक जाय. तर हांव म्हाजी व्हिडिओ हांगाच सोंपयतां. बाय बाय. मेळया म्हाज्या नेक्स्ट व्हिडिओन. व्हिडिओ आवडले असल्यार लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. थँक यू. बाय बाय.